शुक्रारा कुळमुणकार संघर्ष समितीची पत्रकार परिषद जाली। मुखेलमंत्री विकासाच्या नावान गोयच्यो जमनी बळकावपाक उठला म्हण आरोप कुळमुणकार संघर्ष समितीन केला। RDX गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार। मॅक्झिमम आमच्या शेतकऱ्यांचे शेतां वता, जमिनी वयता। हे सगळे प्रोजेक्टाचेर शेतकऱ्यांची शेतां जमिनी बळकावपाचो या मनोहर पर्रीकाराचो इनडायरेक्टली प्रयत्न सुरू आसा विकासाच्या नावाचेर। आम्ही सगळे शेतकरी एका जाग्यार आम्ही आसात। मनोहर पर्रीकार हो हिटलर जर परत म्हणात की आपण प्रकल्पाच्या नावाचेर विकासाच्या नावाचेर विकास कसो करता हे सगळे लोकांक फटोवन आपण जमिनी बळकावपाचो विचार करीत आसत जाल्यार हेजो डाव आम्ही केन्नाच यशस्वी करूंक दिवचे ना। कारण हेची टोटल डावपेच आम्ही वळखान आसात, गोव्याची जनता वळखान आसा, गोव्याचे संपूर्ण सुजाण नागरीक वळखान आसात। त्या परस पणजेचे मतदार मनोहर पर्रीकाराक सारखे वळखान आसात। हो कसलो फटींग हिटलर पळय तो। आणि ह्या सगळ्याचेर ज्या मिटिंगेक मनोहर पर्रीकर कुळमुणकार संघर्ष समितीच्या मिटिंगेक आडायता परमिशना दिना। मनोहर पर्रीकरांच्या पाया खालची वाळू ऑलरेडी सरकापाक लागलेली आसा, ती चौकात चौकात सायडीक वयता। म्हाका खात्री आसा आम्ही काही वेळार त्या पणजी मतदारसंघात भोंवल्यात। एक एग्जाम्पल म्हणून दिता, टोकार जे भाटले आसा, भाटले डेपोचे भाटलेची जागा आसा, त्या डेपोच्या भाटल्यान मनोहर पर्रीकारान लोकांची परिस्थिती मोठे बिल्डिंगे बांधून लोकांक उदकाची गटाराची व्यवस्था करूंक ना। आज सुद्धा सगळे ते साचले वयता, लोकांक चलंक मेळना। हो असंतोष लोकांच्या मनान आसा, लोक उलयनात कारण ती सुजाण नागरीक आसा। विकासाच्या नावाचेर मनोहर पर्रीकर जर असलो भाषा करीत आमकां लोकांनी सांगल्यात योग्य निर्णय आम्ही घेतले म्हणून। योग्य निर्णय मतदार जरूर घेतले हाची म्हाका खात्री आसा। सगळ्या गोंयच्या पणजे मतदारसंघाच्या मतदारांनी बहुजन समाज, कुळमुणकारांनी, शेतकऱ्यांनी एकाष्टी रावन भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराच्या विरोधात मतदान करा आणि या हिटलराचो पराभव करा।